चल म्हणा. पावसात आहे हा, नंतर फोन कर. हॅलो पावसात आहे नंतर फोन कर. हा पावसात आहे नंतर फोन कर. वाढणार ना समजा ऐकायला सोबत नाही. आम्ही आता कासा रोडने गावात आहा. कासा रोडने जे मिनी पूल जे हांगा आम्ही बांदपाचो जो तांकां जे हे सरकारा जे निवेदन केल्ले सरकारा पंचायतीन आम्ही सांगलेले त्या जाग्यार आम्ही उबे आहा. आयज लोकांची कशी हालत आसा ती पळय. आयज जे पळोवपाक गेले जाल्यार हे सगळे कडेन अशे गाडये उबे आहात. लोकांचे कामां वचपाचे हाल जाल्ले आहात. लोक कसे कसे मुठीत घेवन जीव घेवन हे आपल्या कामाक वचपाचे प्रयत्नात आहात. आयज तुम्ही पळयतात जाल्यार हे कासार वाडण्यात हेचेर लक्ष घालपाचो सरकारान म्हणून आमी वेळोवेळी सांगत आहात तांकां. आनी जर हेचेर आमदारांनी आमचे येवन आतां प्रत्यक्षात हे पळोवपाचे अशें आमी एक तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. हांव कासारवांडे गांवांत रावता. माझे नाव महेश बबली नायक. तर हांगा सध्या एअरपोर्टाचो हे उदक सोडले आनी आमकां रस्तो बंद जाल्लो आसा. तेन्ना कासारवांडे देऊळ वाड्यार थंय रोड बंद जालो. भुरग्यांक नुकसान जाल्लें आहा. शाळेंत कशे वचले. कदंबा बंद आहात. गाडये बंद आसात. आमी सगळे आतां आमची गायी गुरां सुद्दां बंद आहा वचपाची. तेन्ना हांगा वयले एअरपोर्टाचे उदक सोडले आनी आमकां खूब नुकसान जाल्लें आहा. आमची शेती हांगा पुरी बुडान गेल्ली आहा. शेतीचें नुकसान जाल्लें आहा. तेन्ना सरकारान हेचेर दखल घेवपाची. स्थानिक आमदार आमचे आल्लेकर सर आहात त्यांच्यानी हेचेर विचार करचो. विचार विनिमय करून आमकां न्याय दिवचो. वर्षांनी हे एअरपोर्ट जाल्यारच हे अशें जाता. तेका लागून आमकां सगळ्यांक त्रास जाल्ले आहा. सगळे आतां लोक हांगा रावल्ले आहात आनी हे पळयात हे उदक अशें भरलेले आहा शेतांतल्यान. खूब वर्सांनी भरले आहा. अशें पयलीं येयनासलें. तरी एअरपोर्ट जाल्यार एअरपोर्टाचे उदक सगळे हांगा सोडले आनी आमकां नुकसान जालें. तेन्ना हेचेर सरकारान विचार करपाचो आनी आमकां जी नुकसान जाता ती नुकसान भरपाई करून ती शेतां आमची गेल्ली आहा सगळी. आनी हेचेर विचार करून आमकां कितें ते हेचे न्याय दिवपाचो. आमचे कामाक वचपाक सुद्दां हाल जाता पाणी येयले आनी आमकां खूब त्रास जाता. एम्ब्युलन्स सुद्दां आमचे हेचे वचांक मेळना रस्त्यासून. आनी आमकां सगळे आमचे पाणी
ते कितें ते वाट दिवपाची आनी आमकां रस्तो क्लियर करपाचो. तशेंच आमचे हांगा हे देवळा कडेन उदक भरलेलें आहा ते फक्त मोपा एअरपोर्टार महेश न्ही उलयता हांव. ते मोपा एअरपोर्टा लागून जास्ती वाडलेलें आसा उदक. कित्याक आमकां सामकें दिसता कित्याक वर्सान वर्सा इतलें उदक भरना आसलें आनी आतांच हे फावटी भरोंक लागले. मातशें गव्हर्मेंटान पळोवपाचें हेचेर लक्ष घालपाचो.